गोवा फॉरवर्डाचे उमेदवार दत्त जयंतीच्या शुभमुहूर्तार जाहीर करतले, विजय सरदेसायन सांगला। युती पक्षांचे जागे वाटपाचेर वेगळीच चर्चा जावपाक जाय, वेळ धांवत आसा, गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो विजय सरदेसायन सांगले। गोवा फॉरवर्डान 2022 सावन काँग्रेसी बरोबर युती केल्या। ही युती तोडपाचेर कसलीच चर्चा जावंक ना। आम्ही काँग्रेस आणि आरजीपी बरोबर एक जोड बसका घेतली, पण उपरांत आम्ही एकठांय बसून केन्ना चर्चा केलीच ना, अशें विजयान सांगले। युती करून भाजपाक हारयतले अशी घोषणा करूनय सध्या तरी विरोधी पक्षांची गत युतीचें जुळना, फुडलो प्रवास कळना अशी जाल्या। काँग्रेस पार्टीन जे लिस्ट आनी लिस्टान जे कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्या, हे कॅन्डिडेट म्हाका दिसतात की अशें दुसऱ्यांनी कोणें ट्राय केल्लें नासतलें। एनी केस काँग्रेसीचे आनी म्हजें अलायन्स बिफोर 2022 इलेक्शन्स आशिल्ले, सो तें जर अलायन्स तांकां लोकल लेवलाचेर इवन तोडूंक जाय जाल्यार म्हाका तांणी सांगचें पडटलें तोडटा म्हणून, कित्याक आमी जें अलायन्स केल्लें तांचे सेंट्रल लिडरशिपा बरोबर केल्लें आनी आतांय म्हजें तांचे बरोबर चालू उलोवणें चालू आहा आनी म्हाका दिसना की ते अशें कितें करतले म्हणून। सो आय एम क्वायट कॉन्फिडंट दॅट कितें आसा तें सारकें बरें जातलें, जावपा खातीर आमी जें पावल मारलां जावपाक जाय। आनीक आमी एकमेका कडेन उलोवन एक ऑल्टरनेटीव बीजेपीक तयार करूंक जाय, फक्त टायम इज रनिंग आउट, मातशें बेगीन जावंक जाय। लिस्ट केन्ना आवट जातलें तुमचें? बिरेस्तारा अशें म्हणटात की बिरेस्तारा बरो दीस म्हूण आमचे दत्त जयंती त्या दिसा म्हाका दिसता बिरेस्तारा खूब जाण नॉमिनेशन बी आपलें करतले, बिरेस्ताराचे पयलीं हे मॅटर रिजॉल्व जावपाक जाय। आरजीपीन त्यांची चर्चा स्वतंत्रपणान चालू दवरली, आमकां कुशीक काडले, आमचे कडेन चर्चा करपाक ते परत येयलेच नात, कितें चुकलें तें तांकांच खबर, विजयान मिडियाच्या प्रश्नांक जाप दितना सांगले। अलायन्स खंय तरी तांकां विश्वासघात केला असो, कितें तुमी सगळ्यांक वांगडा एकठांय हाडलेले? म्हजे बरोबर तांचे कडेन एकदां उलोवपाक आशिल्लें, ताजे मागीर आरजी आनी ते देर ओन लेवल उलोवपाक लागले आनी ताणें आमकां सायडीन दवरलें। कसलेंय अलायन्स जातलें जाल्यार तिगूय पार्टी बरोबर बसूंक जाय, त्यो अजून मेरेन आरजी आमचे बरोबर येवंक ना आनी ते जेन्ना फास्ट टायम तांची मेळोन मिटींग जावंक ना। सो आरजीचें आनी काँग्रेसीचें कितें आहा तें तांचे भितर आहा आनी तांणी कितें तें पळोवपाचें, हांव तातूंत भितर कांय। पूण अशें इफेक्ट कितें जातलो आरजी सेपरेट गेले? इतले बेगीन उलोवन कांय फायदो ना, पळोवया केन्ना जेन्ना कॅन्डिडेटाची लिस्ट जाता तेन्ना फायनली दॅट इज एसेस्ड।